गुरुसचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दे झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया. आज निमाणो शुक्रार गुड फ्रायडे भागी दीस जावन आसा. सगळ्या संवसाराक भागी दीस कित्याक म्हळ्यार जेजून सगळ्या मनशा कुळा खातीर रगत व्हरून प्राण सोडलो दीस सुटका सोडवण मेळ्ळो दीस जावन आसा. त्या खातीर आयजाय चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 एगडी वाचच्या आमी 4 and 5 एगडी वाचच्या. इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 50:3 उडी 4 आणि 5 एगडी वाचच्या आमी. खरेंच आमचे कष्ट ताणे भोगले खरेंच आमचे कष्ट ताणे भोगले खरेंच आमचे कष्ट आमचे दूख आमचे अनवार. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका एक उडास आसा. हे सकाळीच्या वेळा हे मोठो नियाळ हांव करूंक आशिता. 14 वर्सां प्रायचेर म्हजे एक्सिडेंट जाले फेब्रुवारीन आनी हांव मणिपाल हॉस्पिटलांत आसलो. जायती ऑपरेशनां जालीं आनी एक ऑपरेशनाच्या वेळार अशें जालें की तांणी म्हज्या पांयाच्या जंगलाची कातकण सकयल्या पांयाक तांणी घाली आनी त्या वेळार तांणी घाल्ले प्लास्टर त्या मांसाक चिपकोन रावले आनी तांकां कळलें की ते परतून प्लास्टर उक्ते करना ते घाय क्लीन करची. आनी तो दीस जावन आसा गुड फ्रायडे. म्हजी भयण मणिपाल खंय इगर्जे मिसा गेली आनी 2.5 वरां डॉक्टर आयले नर्स आयली आनी ताणें म्हाका इंजेक्शन दिलें रूख जावं पांयटा सकयल. बट कांय फरक पडोना. जे कितें करता तें म्हाका कळटालें आनी जेन्ना ते प्लास्टर सुटयले जे कितें पट्टी बांदली वायट पट्टी त्या रगतान मांसाक चिपकोन रावली आनी जेन्ना ती जितलें लिक्वीड घालन ते ओडटाले की तंत त्या बँडेज सांगता रगत पुरो भायर येतालें आनी इतले दूख इतले लोक म्हाका धरला रे म्हाका ती दूख सोसूंक जायनातली सोसूंक जायनातली. हांव इतलो रडटालो एक्झॅक्टली 3 वरां हांव दुखांनी रडटलो. सुमार 4-5 जाणांनी धरला आनी ते सगळे बँडेज क्लीन करते आसत ते रगत भायर येते आसा कित्याक त्या मांसाक ते एक सूत म्हणल्यार ते बँडेज चिपकोन आसले.
सो म्हज्या मोगाच्यान त्या दीस हांव नियाळ नासलो कसलो दीस तर जेजून हांव ल्हान भुरगो आसलो कशें सोंसलें हांगा म्हणटा गे परतून हे पळय पळय म्हणजे आयसाय चॅप्टर 53:4 परतून वाचया खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखीचो बाळ ताणें घेतलो हे पांयाक चिपकले बँडेज करतना इतलें दुखलाय म्हाका 4 जाणांनी धरला रे म्हाका तांकां कशें सुटयचें म्हाका तें दूख म्हणजे सोसूंक जायना तसल्या परिस्थितींत हांव किळाची भोव मारतालो म्हणजे मोगाचें न्हू एक सिंपल दूख हांगा म्हणटा की आमकां खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो आजुनी आमी परतून परतून त्याच वटेन चलते आसा परतून परतून आमची काळजां धरूनय करते आसा कालच्या दिसा हांवें आयकल्लें गे एका भावान म्हाका फोन करून म्हणलें गे ब्रदर हांवें बुक्शीची म्हूण हांव बुक्सूंक खुशी आसुनी हांव त्या व्यक्तीला गेल्ल्या वेळार हांव कोण म्हण कितें म्हण सांगचें ना हांव बुक्सूची म्हूण हांव त्या व्यक्तीला गेलें निमाणो ब्रेस्ता त्यो म्हळ्यार आज म्हण बुक्शा हांव बुक्शीची म्हूण इवन ती म्हाका बुक्शिता म्हूण त्या व्यक्तीला गेल्ल्या वेळार तिणें म्हाका एकच म्हणलें की हांव मेला रे तुका बुक्शिना थोड्या पटी म्हणजे आमी इतली धारुणी जाता गे आमकां कितेंच कळना गे जेजू आमच्या ते कितें केलां जायते फुडें आमची मोती इतली आमी बंद करून दवरता गे आमची काळजां इतले धारुणकाय करून दवरता गे एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स एकडी 26-27 एकडी पळय आमी एक नवे काळीज देव मात्र आमकां दिवंक शकता पळया एक निर्मळ नवे काळीज हांव तुमकां दितलो एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो आमच्या कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो म्हळ्यार आमच्या कुडी भितर म्हज्या आज कुडी भितर खंय फातराचे काळीज जायते पटी आसता जावं फ्रो फातराच्या काळजा बरी म्हणजे काळीज करता जावं फ्रो जेजू क्रिस्त आमच्या हर एक कश्ट उण्यापण असं ताणें ताचेर घेतलें आमची धारुणकाय तर भायर येयचें हट आज जे कितें हट तन रावला थंय तर भायर येयचें म्हणून जेजू क्रिस्त संवसार आयलो आज जेजूक म्हज्या काळजान खंयचो जागो आसा हांगा म्हणटा पळया खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो ख्यास भोगोन आसलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हण आमी ताच्या विशयी चिंतलेल्या वळी 5 पण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो म्हज्या अपराधा लागून तो विधलो चिरडालो म्हज्या हांवें त्या दीस 14 वर्सां प्रायचेर म्हज्या मग त्या हॉस्पिटलान त्या निमाण्या शुक्रारा हांवें दांत दुखा घालून ये जेजू म्हजी काकळूत कर त्या दीस जावन आज पर्यंत हांव दैवीक काकूते लागीं एक जावन आसा कित्याक त्या दिसा त्या सुम्यान म्हज्या काकू देंवयली आनी वेगीचे वेगळी त्या हॉस्पिटलांत डिस्चार्ज करून सगळो म्हजो घाय त्या जेजून पेकयलो आजुनी म्हजी भितर उडास आसा म्हज्या मगाच्या न्हू हांगा म्हणटा की 5वी वळी पण आमच्या अपराधाक लागून तो विधलो आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो ताचेर पडल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या एगडी म्हणया ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या म्हणया ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या आज आमी ताच्या गाया वरवीं बरी जाल्या कित्याक आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतलें परतून इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 50:3 वळी 11-11 वळी म्हणटा की तांच्या अपराधाचो भार आपणाचेर ताणें घेतलो तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर ताणें घेतलो सगळे आमचे अपराध आमचे उणेपण आमची अस्कतकाय सगळे ताणें ताचेर घेतली आनी पुता तूं कश्टां नाका पुता आनी तुवें चिरडोवचें नाका देवसाराच्या गुलामपणांत पुता आनी त्याच बंदखणी तुवें पडचें नाका कित्याक हांव तुका सुटका लाभोवंक येता हांव तुका सुटका लाभोवंक येता हांव तुका बाचावी लाभयता म्हज्या मोगाचें न्हू हांव बापूचे घडीत तुमच्या म्हाका दवरता हे 40 दीस घडले एका भयण एका घर कामाक आसली एक एम्प्लॉयर
कठीण पिडेन वळवळटलो. तो क्रिस्ती न्ही बट एकदम पिडेन वळवळटलो. आनी कितें करचें म्हूण कळीत ना. हे भयणीन कंटिन्यू पेटिशन घालून सुरू केलें आनी तिका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी तिणें एक निश्चय केलो. ह्या मनशान कित्याक तिका इंडियांतल्यान वेतना घर नासले, जायते कश्ट समस्या आसले, सॅलरी न्ही जावनी जायते पोटी शाबताक जावं दी. तसल्या परिस्थितीच्या वेळा ह्या भयणीन निर्धार केलो की हांव ह्या एम्प्लॉयर उपास करणं मागता. आनी एम्प्लॉयर म्हणलें की भिया नाका, देव आमच्या पक्षान आसा. आज तूं पिडेन वळवळटे जावं फुरो, हांव तुजे ते उपास करून मागता, हांव तुजे ते प्राचित करता. हांव आज हांव सकाळी नश्तो करना, दनपराचे बिना 4 वरां उपरांतच हांव कितें म्हण खातली. ते निर्धार केलो आनी सुरू केलो फास्टींग. 1 दीस 2 दीस 3 दीस 4 दीस सगळे जे कुटुंबाची ठटक जाली जाल्यार तिचें काम युजली कितें करचें तें सगळें करूंक सुरू केलें. सगळें कितें तो कश्ट भोगता, कितें तो पिडेन वळवळटा आसा, सगळी पिडा जेजू लागीं समर्पण तिणें मागूंक सुरू केलें. 7व्या दिसा तिच्या पांयांत हातांत पुरा सूज आयली. तिणें म्हणलें सोम्या हो भाव कश्ट जाता, हेजे कश्ट मागता जाल्यार ही सूज आयल्यार व्हड ना, ही तुका समर्पिता आनी तूं ह्या भावाक आज बऱ्यापण लाभयतलोय. 3 दिसांनी हो भाव कंप्लिटली बरो जालो, बेड्डार उठलो, कामाक वयच्या परिस्थितीर पडलो. बट ही भयण कंप्लिटली सीक पडली, कंप्लिटली पिडेन पडली. जाल्यार तिणें देय सणूं ना. एम्प्लॉयर म्हणा लागलो की ना म्हजे खातीर कश्ट जाले, आज हांव तुका हॉस्पिटल. ती म्हण ना, म्हजे जेजून कितें कितें आज म्हजे सोम्या लागीं समर्पीत जाला. म्हजो जेजू कशें तुका बरो केलो तसो जेजू आज म्हाकाय बरो करतलो. म्हज्या मोगाच्यानो एक राती कंटिन्यू तिणें मागता आसतना ती म्हणाली की एक दैवीक काकुतीची म्हळ्यार एक झर एक किरणां तिका फांकूंक सुरू जाली आनी ती एकदम खुशाल जाली. सकाळी उठ्ठा आसतना तिच्या कुडीर कांयच सूस ना. आनी ती म्हणा ब्रदर म्हाका बेन दिसता टेस्टमेंट दिवं, म्हज्यान जायना, म्हजें तोंड घुस्पडटा, ही टेस्टमेंट तूं दी. सगळे कोणाच्या कश्टा खातीर तिणें कश्ट भोगलें. म्हज्या मोगाच्या न्हू जायते पट आमच्या कुटुंबांत म्हजो घोव म्हजी बायल खंय वायट सुवेन आसा जाल्यार आज सोंसणीकायेन तांचे तर मागून ती परिवर्तन जाता पर्यंत सोंसणीकाय रावूंक आमकां तांकां सांगी, सोंसणीकाय आमच्या जिवितान सांगी. इकडे नियाळ पळया आज माग्या प्रत्येक गायनान भाग घेता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी सकाळची आमी आयकुया. देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगस पापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवर नाका, भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. हे जेजू हांव काकुळट मागता, दितलोय म्हूण पातयेता. सर्वोची पात काका टळटा, आयच्यान ती सकट सांडटा. हे जेजू हांव काकुळट मागता, दितलोय म्हूण पातयेता. सर्वोची पात काका टळटा, आयच्यान ती सकट सांडटा. पाता खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासो. कश्ट वळवळे हेमकोडाचे सरांजरच्या उज्याचे. हे जेजू हांव काकुळट मागता, दितलोय म्हूण पातयेता.
बेचांती सकट सांगता प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक भायल्या गांवांक वचूंक बरी विजा आनी बरें काम मेळोवंक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी तें सदांच रिपीट केलें. आतां ताका बरी विजा आनी लायसन्स आनी बरें काम मेळ्ळ्या खातीर आमी देवाक कालसांतान हरगां दिता. हालेलुया. हांव चिकमंगळूरतावन उलयतां. आमच्या एक प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट्स प्रॉब्लम आसलें. हें 3.5 वर्सां तावन चालू जावन आसलें. हांव ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी तें सदांच रिपीट करून आसल्या. आजाप म्हणल्यार बरी 1 म्हयन्यांनी आमचें प्रॉब्लम सॉल्व जालें आनी ह्या प्रॉपर्टीच्या ओरिजिनल डॉक्युमेंट्स आमच्या हाताक मेळ्ळें. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन आर्गां भेटयतां. तशेंच आमच्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव आभारी जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 भासण्यो आमी जण एकले सांगाता म्हणया आनी हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. इसाया प्रवक्त्या पुस्तकांत 24:4 वळी 4 हातावन आमी एकडे वाचया. भियानाका तूं लजेक सांपडची नाय, अधीर जायनाका कित्याक तूं अपमान भोगची नाय. तूं तुज्या तरणाटपणाची लज विसरतली आनी तुज्या विधेयपणाचो अपमान उडास करची नाय. कित्याक तुजो रसना तुजो पती धडपडाचो सर्वेस्पोर ताचें नांव, इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सडवंदार. ताका सगळे पृथ्वीचो देव म्हणटात. एक सोडलेल्या आनी खंतीन बुडलेल्या पतिणी भाशेन सर्वेस्परांक तुका आपयल्या. कोण तरी आपल्या तरणाटपणाच्या पतिणीक सोडीत काय म्हणटा तुजो देव. एक घडीभर हांवें तुका सांडलें, पूण व्हडा मोगान हांव तुका परतून घेता. क्रोधान भरून एक घडीभर हांवें तुजे मुखामोळ तुझे मुखार लिपयलें, पूण सस्नीक मोगान हांवें तुजी दया केली म्हणटा सर्वेस्पर तुजो सडवंदार. हांव म्हज्या मम्मीची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक 2017 स्ट्रोक जाल्ले आनी लास्ट इयर आनी तोटी तिका स्ट्रोक जाल्ले. तिजी लेफ्ट सायड फुल्ल बेंड जाल्ले तरी जाल्ले आनी तिका सोलोंक मस्त कर्ज जावन आहले. पांयाची गांठी तिका मस्त दूख आहले. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडल्यात आनी म्हाका जेरेमिया आनी साम चॅप्टराचे थोडे देवाचे उतार म्हाका धाडले. आमी ते कंटिन्युअस मगण्याच्या टायमार रिपीट करनासले. हांव म्हज्या मम्मीक इल्लेशे तिच्या जिवांत इल्लें बरेपण आसा म्हणून तिणें सांगलें म्हाका आनी की बरेपण आमी आशेतां. मी कंटिन्युअस हे मागणें म्हणूंक प्रयत्न करता. मुखल्या मागण्या विधीच्या टायमार रातीक अमरीच्या टायमार आमी ते कंटिन्युअस रिपीट करतला. म्हज्या मम्मीक बरेपण लाभल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दिता आनी म्हज्या मम्मी खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोंयांतावन उलयतां. हांव 8 months प्रेग्नंट आसा आनी बँड जावन काम करतना म्हज्या जिणेन सामकें दुखूंक लागलें. चलूंक देखूंक जायना जालें. हांवें देवा लागीं मागलें आनी बायबलांतलो वर्स साम 30:2 हांव रीड करीत रावलें आनी रातचें न्हिदून सकाळीं उठत जाल्यार म्हजो पेन तो नाच जाल्लो. ह्या पासत हांव देवाक आर्गां आनी वाखाणणी दितां. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आज आमचो उपास आसा. सगळ्या संवसार उपासो दीस जावन आसा. आज माग्या उपासांत उपवासाच्या दिसा सुमयेची काकूत आमचे देवन येवचे आनी आज जावन 9 दीस दैवीक काकूतची नोवेना चालू जाता आसतना पयल्या नोवेनांत आमच्या सगळी कुटुंबां जेजूचे तर समर्पित कर. आमची कुटुंबां परिवर्तन जावचें तर माग्या. एक घडीभर आमचे तळे धांपया आनी माग्या. मोगाळ जेजू प्रत्येक तरान तुज्या हातान समर्पिता आमची जिवीत. एक निर्मळ काळीज आमकां रसून दी. एक नवो थीर आत्मो आमच्या भितर घाल. तुज्या दैवीक सक्तेन तुज्या पदवेन तुज्या कृपेन भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. एनाउन्समेंटींग जावन आसा. काकुतीची रात नाईट विजील एप्रिलाच्या 15 तारीख सांजे 8 वरां थावन
एप्रिलाच्या 16 तारखेर सकाळी 6 वरांपर्यंत हांव आनी म्हजे एंटायर टीम फादर नॉयल मस्करनस फादर डॅनी कार्डोसा आमी सगळे त्या स्वता आसतले सुवाजो सेंट फिलिप नेरी चर्च बासरोरू दायकन येया एक रात आमी काकुदारा जेजू लागीं एक जावन माग्या ताची अगणीत काकूत तशेंच म्हज्या मोगाच्यान आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट एप्रिलाचे 28, 29, 30 इन अ रिलिंग रिट्रीट मे 26, 27, 28 कपल्स रिट्रीट जून 23, 24, 25 विधवां खातीर विशेष रिट्रीट दायकन होली लँड टूर 21 मे तावन 31 मे होली लँड टूर असो नंबर हो जावन आसा दायकन ह्या नंबराचेर मात्र तुमी कॉन्टॅक्ट करा आनी रिट्रीडेचो नंबर हांगा आसा हो रिट्रीडेचो नंबर रिट्रीडेकर मात्र कॉन्टॅक्ट करा आनी प्रत्येक तरान आमी माग्या आयचे विशेषतेन सगळ्या संसार परतच्या टेस्टिमनी आयकुया समेच अगणित सकत आमी अनुभव करया आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोंयसान उलयतां आनी हांव टेस्टिमनी दिवपा सोदितां. म्हाका काना कडेन एक शिश्ट येयलोलो. तो शिश्ट बरो दोतोरान बरें डेंजर म्हूण सांगलोलें. तुगे तोंड आंकडें वयतलें म्हूण बी सांगलोलें. हांवें ब्रादरा पेटिशन घायलें. तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव रिपीट करीत रावलें आनी म्हजें ऑपरेशन बरे भाशेन जालां आनी कांयच म्हाका डिफेक्ट जालो ना. ते पासत देवा आर्गां दितां आनी तेच परेन ब्रादराक आनी ताच्या टिमाकूय काळजांतान दिन वाचतां देव बरें कोर म्हणटा. तेच परेन म्हजी जायतीं म्हजीं बारीक जायतीं कामां म्हजीं जाल्यात म्हूण देवाक आर्गां. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव दांडेलींतल्यान उलयतां. हांव म्हागेल्या चेड्याक टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. म्हागे चेड्याक शिकून 1 वर्स जाल्यार तेका समा काम नातलें आनी तेन्ना आमी पेटिशन घायलेलें काम मेळचे खातीर आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी रिपीट करून आमकां बऱ्यांतलें बरें काम म्हागेल्या चेड्याक मेळ्ळें पुना भितर. आनी काम लागून खाली 2च म्हयने जाल्ले. ते एक नायट शिफ्ट आसलेलें तेका. एक दीस तो चुकून न्हिदूनच पडलो. तेका जागेच जावना आनी ताका वसूंक जावना आनी मागीर दुसरे दीस गेले तेन्ना मस्त बसान आनी ताका तो कारण नासतना आमकां इन्फॉर्मेशन दिनासतना तूं कशें कामां चुकलो म्हणून ताका कामां घेवंक तयार ना जालें आनी ताका ऑटूच आतां कामां येवचीच गरज ना तुगेले बद्दल पुराय तुगेले इन्क्वायरी करून घेनच मागीर आमी पळयता तुवें घरा वचत म्हूण सांगून ताका कामाक एक 4 दीस ते कामां घेवंकूच ना आनी ते कश्टान म्हळ्या भशेन तें काम ताका मेळलेलें. आमी मस्त मागण्यान आनी वटे करून घेवन मेळलेलें आनी मागीर आमी एक मिडल क्लास फॅमिली. आमकां कामाची मस्त गरज आसलेलें. म्हागेले चेडवालें बी काजर जावंक आसलेलें. तें जावन आमी मस्त गंतीन पडून आमी कितें करचें म्हूण कळना आनी परत आमी पेटिशन घायलें आनी आमकां तुमी बरें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी रिपीट करून 4 दिसां भितर आमकां परत ते विदावट एन्क्वायरी करता म्हळ्यार आमकां ते एन्क्वायरी करूं येवना आनी कसलें त्रास दिनासतना तेमेंत आमकां ताका चेड्याक आनी वापस कामां आपोवन घेवन आनी बरेंतलें बरें आनी बरें काम दिवन ताका दिलें आनी आमी इतली खुशी जाली ब्रदर की आमकां सांगू म्हूण कळना. तुमकां मस्त देव बरें करूं म्हाका चेड्या खातीर मागलेल्याक आनी काळजांतान तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका 1 वर्सा पयलें वटीक वाचली. हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन बरोवन घाल्लें. तांणी म्हाका दिल्लें देवाचें उतार रिपीट करनासलें. आतां म्हजें वटीक संपूर्ण गूण जाल्या. हाच्या उपरांत म्हज्या घरच्यांक हांवें पिटिशन घालून तांणी दिल्लें उतार रिपीट केल्ले वरवीं म्हाका मागले उपकार मेळ्ळ्यात. देवाक जावं गर्ग आनी अगलाप आतां आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कट्यालतान उलोवन आसा. म्हाका हॉर्मोनल इश्यूज जावन म्हज्या तोंडांत इल्लेशे पिंपल्स भरूंक सुरू जाले. ताचे वरवीं म्हाका कॉन्फिडन्स उणें जालें. हांवें कितले वखद केल्यारय तें समज जावन वतलें. हांवें म्हाज्या ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडून तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ताचे वरवीं हांवें नवें ट्रिटमेंटी स्टार्ट केलें. ताचे उपरांत 2 म्हयन्यान म्हजे पिंपल्साचे प्रॉब्लेम संपूर्ण गूण केलें. घडाय दिवन साक्स दिल्ल्याक हांव देवा कडेन माफी मागतां आनी ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमान म्हजे बसत मागिल्ल्या खातीर आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या खातीर तांचे वयर देवाची विस्नार आशिर्वाद मागतां. थँक्यू जीजस. थँक्यू लॉर्ड एंड थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड युअर टीम.